तशेंच पुण्यात्मा लोकनायक श्री रवी पात्रांव नजरलेले सगळे नेते तशेंच त्यांचे मोगी पात्रांवा बद्दल उलोवपाक खूब कितें कितें आसा आनी सगळ्यां कडेन तेचे अनुभव वेगवेगळे आयकून आसा. म्हजो बापूय असो म्हणटालो की पात्रांव जेन्ना मुख्यमंत्री जाले तेन्ना सचिवालयाची दारां काश्टेकाराक उगडी केली. एक काश्टेकार जो केन्नाच सचिवालयान पावूंक नासलो त्या काश्टेकाराक आमच्या रवी पात्रांवान सचिवालयान गेलें असो म्हाजो बापूय वर्गान सांगता. म्हज्या घरकार श्री विष्णू सुर्यावार आनी रवी बाब हेचे नातें तर एक वेगळेंच केमिस्ट्री. म्हाजी जेन्ना ट्रान्सफर मुंबय आसली तेन्ना ते ताका व्हरपाक येले. हांगासर 4 जाण भायर सरलेले आनी तांचे बाय इलेक्शन्स आसले. विष्णू तूं जाय थंयसर आपणाक आनी जून हांगासर पावपाक हांव आयकना म्हणून नाना पाटेकराक आनी नवीन चंद्र बांदिवडेकराक सगळ्याक हाडले आनी बसयले. रुणाची समजूत घालपाक जाय विष्णू आपणाक गोंयांत जाय. हांव ताका म्हणटालें तात्या आमी हांगाच बरी आसा रे आमी कित्याक गोंयांत ना गो विष्णू जाय आपणाक थंयसर गोंयांत. तेचे कडेन वचून जगप तेचे कडेन वचून रुसवे फुगडे करप तात्या थंय अशें केलां मरे तशें केलां मरे ते वचून तेचे कडेन केन्ना केन्ना हांव कितें करतालें. पण आमच्या समाजाकूच न्हय आमी ताका आमच्या समाजाचो म्हणून ताका आमी धाकटो करता काय अशें म्हाका सदांच दिसता. जेन्ना ताणें कूळ म्हूण कायतो हाडलो तेन्ना अख्ख्या भुशणाचो विचार ताणें केलो. आनी आमचो जो व्यक्ती आसा तो पहाडा येतो. म्हाका अशें दिसता आनी जें म्हजें शिक्षण आसा तातूंत म्हाका दिसता की भाऊसाहेब बांदोडकरा उपरांत आमच्या समाजाक मेळ्ळेलें व्हडलें नेतृत्व गोंयांक व्हडलें मेळ्ळेलें व्हडलें नेतृत्व म्हणजेच रवी सीताराम नायक. रवी सीताराम नायक येतो व्हडलो जालो आनी आयज अख्खो गोंय तेच्या चिंतनान ताणें केल्ल्या हितून ताणें केल्ल्या निश्टीन लढना. पण तेच्या फाटल्यान ती माऊली जी तेच्या घरान आसतली तेची घरकान्न तेचो व्हडलो वांटो आसा. म्हाका खूबदां याद येता रवी पात्रांवाचें इलेक्शन येयलें की ती हिरिरीत सगळ्यां कडेन वयताली. सगळ्यां कडेन वचून सगळ्या देवां कडेन आर्गां घालताली. ताणें जैत मेळपाक जाय. आयज जर रवी पात्रांव ह्या हेजेर पावण्यार पावल्लो आसा जाल्यार म्हाका दिसता नितांत त्याग आनी नितांत संघर्श तशेंच नितांत तिची जी एक योगिनी कशी ती तेच्या फाटल्यान रावली केन्नाच ती भितरली ना. कितलीं वादळां तिच्या लायफान येयली आनी एक बायल मनीस म्हणून म्हाका अशें दिसता की तिणें पळय तेची सेवा केल्या. तिणें पळय तिची प्रत्येक इलेक्शनाक हांव तिका पळयतालें आनी म्हाजें थोडे तरी तितूंतल्यान नातें आसल्या कारणान म्हाका कळटालें की ती खंय खंय वयता कितें कितें करता आनी हांव तिका सदांच आशिल्लो ती म्हणटालें की कितें ही माऊली ती कशी सोंसून कशी हें करून तिणें आयज हें केलें. आनी त्या माऊलीच्या अथक प्रेमाक लागूनच आमकां हांव व्हडलो नेतो आयज गोंयांत फावो जाला. आमचो जो नेतो आसा हो आमच्या समाजा पुरतोच मर्यादीत ना पण तो एक व्हडलें व्यक्तिमत्व अख्ख्या आमचे गुजरात अख्ख्या आमचे महासंघाचे लोक येयला. रवींद्र बांदिवडेकरान हें धाडलां. आमचे किया समाज आसा आमचे केरळा जे आमचे नाडर लोक आसा जे आमचे अग्रवाल लोक आसा सगळे हितून रवी नायक इज व्हेरी व्हेरी पॉप्युलर. आनी अशें हें व्यक्तिमत्व आमकां जें मेळ्ळें तेंचें स्वप्न तेंच्यांनी लास्ट दिल्ल्या मुलाखतीन घेतलेलें आसा तेच आमच्या आमी भाईन आतां हांगा सांगलां. आनी तेच जर आमी जर फुडें व्हरत जाल्यार आमकां म्हाका दिसता ती खरी श्रद्धांजली ताका आमी दितले. आनी तुमच्यान आमकां तेंचें जिवन जें आसा
हे जिवान आमी जे म्हणटा तशें तेंच्या मिश्किली त्या तेंच्या हितून जेन्ना तांकां सोसूंक जायनासलें तेन्ना ते एक अशें उगली घालून ते आमकां सजोवपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केल्लो आसा आनी ते सदांच तेंचें जें मार्गदर्शन आसा हें आमकां सगळ्यांक अशेंच प्रेरीत करत रावतलें तेंच्या घरकान्नी तशेंच तेंच्या सगळ्या कुटुंबियांक देवान खूब अशी सोंसपाची ताकद दिली तशेंच तेंचे जे मोगी आसा जे तांकां सदांच तेंच्या वांगडा आसतले आनी ते जे कोण शेणल्यात तांकांय बी येता सोंसपाची ताकद दिवं आनी तांकां तर म्हाका दिसता देवान स्वर्गाचें दार उक्तेंच केलां ते सीएम आसले आनी आतां चलता भोंवता मिनिस्टर पदा वयल्यान गेल्या तेन्ना म्हाका अशें दिसता म्हाज्या बारीक मनान की देवान रुद्रेश्वरान ताका स्वर्गाचें दार उक्तें केलां तरी पूण ताच्या चरणा कडेन विनंती आसा ताका व्हडले आमी पावणे दिवचे अशेंच आमच्या समाजात व्हडले व्यक्ती आमचे आनी प्रेरीत करून हें जावचें असो रुद्रेश्वरान